Itihasachem Poilem Pustok Chapter 14 दावीद जेरुसलेमांत ताचे राजमहाल आनी भुरगीं. हिराम तिराच्या राजान आपले मनीस दाविदाशी धाडले. तशेंच देवदार रूख, थोय आनी गवंडे. आनी तांणी दाविदाक एक घर बांदलें. सर्वेस्परान इस्रायला वयर आपणाक राजा नेमला आनी इस्रायल आपले परजे खातीर आपली राजवटकी वयर काडल्या म्हूण दाविदाक दिसून आयलें. आनी हेब्रोना थावन येतोच दाविदान आपणाक जेरुसलेमांतल्यो आनीक बायलो घेतल्यो आनी दाविदाक आनिकूय पूत धुवो जल्मल्यो. आनी ताका जेरुसलेमांत जल्मल्ल्या भुरग्यांची नांवां अशीं: शामुआ, शोबाब, नेतन, सोलोमन, इबार, एलिशुआ, एलपालेत, नोगा, नेफेग, जाफिया, एलिशामा, एलायादा आनी एलिफेले. फिलिस्तेवकारां आड जोयत. जेन्ना फिलिस्तेवकारांनी दाविदाक इस्रायला वयर राजा मागला म्हूण आयकलें तेन्ना सगळे फिलिस्तेवकार दाविदाक सोदूंक आयले. दाविदाक ही खबर मेळ्ळी तेन्ना तो तांकां फुडो करूंक गेलो. फिलिस्तेवकार आयले आनी ते रेफायमाच्या फाल्क्यांत ximpoddle. दाविदान सर्वेस्पराची बूद घेतली. हांवें फिलिस्तेवकारांचेर akro-monn करचें? तूं तांकां म्हजे आदीन कोत्तलोय? आनी सर्वेस्परान दाविदाक म्हणलें, चल वच, कित्याक हांव फिलिस्तेवकारांक तुजे आदीन कोत्तलों. म्हणटच ते बाल पेराजीम गेले आनी थंय दाविदान तांकां मारून उडयले. दाविदान म्हणलें, जशें उदकाच्या बोळ्यान बांद मोडून उदक घसघश्यान व्हांवता तशें म्हजे वरवीं सर्वेस्परान म्हज्या दुस्मानांक केलें. आनी ह्या पासत त्या जाग्याक बाल पेराजीम म्हूण नांव घायलें. फिलिस्तेवकार पळून वेताना ते आपल्यो देवांच्यो मुर्त्यो फाटीं सोडून गेले आनी दाविदान त्यो उज्यान उलपावंक हुकूम दिलो. उपरांत फिलिस्तेवकार आनीक एक पावट आयले आनी रेफायमाच्या फाल्क्यांत ximpoddle. दाविदान सर्वेस्पराक विचार केलो. तेन्ना ताणें म्हणलें, तूं फुडल्यान थावन वेचो न्हय, पूण फाटल्यान थावन तांकां वेदो घाल आनी बालसामच्या रुखा मुखार थावन तांचेर akro-monn करचें. जेन्ना झाडांचेर थावन तुज्या कानार फौजेच्या येण्यांचो आवाज पडटलो तेन्ना तूं गुरी घालूंक फुडें सर, कित्याक फिलिस्तेवकार फौजेचेर जैत व्हरूंक सर्वेस्पर तुज्या फुडें वेतलो. सर्वेस्परान फर्मायल्लें तशें दाविदान केलें आनी फिलिस्तेवकारांक gibeon थावन जेजर पर्यान सर्वेस्परान फिलिस्तेवकारांक मारून उडयले. आनी दाविदाचें नांव सगळ्या जाग्यांचेर गाजोंक लागलें. आनी परमेस्परान सगळीं राष्ट्रां दाविदाक भियेतात तशीं केलीं. देवाचें उतर हें.